भाशेन ह्या रस्त्याचेर नवो दामोर घालता आसतना ताचेर आशिर्वाद मागता आसतना त्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. खेरीत भाशेन आमच्या सहकारी फुडाराचेर आनी दर एका आमच्या ह्या पार्राच्या बाबा भयणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. हे पोरी तुका अगणीत बरेपणाक ती सदांच वळखून घेवन आनी आपल्या भाव भयणाचो बरो मोग करूंक पाव म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सोर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आणि तुमचे आत्म्या सवे आसूं. सोर पोरवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सगल्याचेर ह्या नव्या रस्त्याचेर आनी ह्या वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हो जो बोक्याचे आरेडेचो रोड आसा तो एक बिजी रोड आहा, कित्याक जे लोक ट्युरिस्ट आनी आमचे गांवचे लोक हो रोड यूज करीत आसता, कित्याक ह्या वाठारांत जे कलांगूट बागान तशें अंजुना मोर्जे हे जे ट्युरिस्ट येतात ते सगळे ह्या रोडांसूनच वयतात. आनी आयज सरपंच पंचायत आनी आमचे आमदार हेंच्यांनी हो रोड हॉट मिक्सिंगाची फायल पास करून हाडलेली आहा आनी आयज आमी हांगासर उबे आहात आयज हॉट मिक्सिंगाचे उद्घाटन करपाक. खरोखरच आमच्या पार्रान 70% जे रोड आहात तेंचे हॉट मिक्सिंगाचें काम पूर्ण जाल्लें आसा आनी जे उरलेले आसा ते पावसा पयलीं सगळे रोड आमचे कंप्लीट जातले. आनी हे आमकां घडोवंक शकले कित्याक आमचो आमदार सातत्यान ह्या सगळ्या कामां खातीर काम करीत आसता. पंचायतीचे जे जे प्रपोजल तेंचे कडेन पावतात ते आपल्या ताकतीन हे सगळे कामां आमची पास करून हाडटात. लोकांचे जे प्रस्ताव आसतात तेंचे सगळ्यांचे ते सुटाळे करतात. हांव खरेंच पंचायती वतीनसून आनी पर्राच्या गांवाच्या वतीनसून तेंचे चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ते आमच्या खातीर सतीत झटत असतात आनी आमची कामां ते पूर्ण करून दितात. आयज ह्या उक्तावणाच्या एका सोहळ्याक तुमी सगळे हांगासर उपस्थित आहात, तशेंच आमचे आमदार उपस्थित आहात, आमचे सरपंच उपस्थित आहात, तशेंच आख्खी पंचायत आनी आमचे गांवचे भाव भयणां आनी तुमी सगळी प्रेस मिडिया. हांव तुमचे सगळ्यांचे आयज ह्या उक्तावणाक स्वागत करता. खास करून ह्या वाठारांतले आमचे भाव आनी भयण बोक्याचे आराडी गामावाडो आनी हो रस्तो ताका आमी प्लॅनिंग केल्लो कारण आमचो सुंदरसो जो दोंगर पोर्राचो दोंगर मॅक्सिमम कोमनिदाद एरियान पडटा आनी पावसाच्या दिसांनी जो हाल आनी घसघसो उदकाचो ह्या वाठारांत जो येता आमी प्लॅनिंग केल्लें की 13 क्रॉस ड्रेनी ह्या रस्त्याचेर आमी हाडचे. ते जावन हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड कोणाकूच त्रास दिनासतना कोणाचोच दुरीक फाटी घेनासतना आनी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन काम करप हो जावन आसा टुगेदर फॉर पार्रा जी आमची पोर्रीकारांची टीम जावन आसा. आनी आमच्या आमदाराक आमच्या लोकलाक उमेदादीक वांगडा घेवन आमी फुडें सरतात. हांव सगळ्या आमच्या बोक्याच्या आराडी ते भाव आनी भयणीक काळजानसून देव बरें करूंक म्हणूं सोदता. दर एक इनिशिएटीव आमी जेन्ना घेतात अलॉंग वीथ आवर डायनॅमीक वॉर्ड मेंबर बाजिलियो पाचेको ते सदांच फुडें आसता. आर्ट एंड कल्चरान ते जावं तियात्रान नाटकान तशेंच आमचे स्पोर्ट्सान ते सदांच एक्टीव आसता. आनी ही जावन आसा आमची खासियत. ह्या दिसांनी आमकां दिश्टी पडटा आमच्या रस्त्याचे देगेर आमचे शेतकार भाव आनी भयण कांयंगां विकपाक तांच्यांनी चालू केल्ले आसा आनी आमचे पोर्रीकार आनी गोंयभरचे लोक तांकां पाठिंबो दिवपाक आमच्या गांवांत येता, खुशालकाय भोगता.
कारण गांवपण आनी गोंयकारपण आमी केन्ना विसरूंक शकना आनी पार्रा एक मॉडल गांव जावचो म्हणून हे सगळेच क्षेत्रांनी ते जावं इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, फार्मींग, एड्युकेशन, हेल्थ कॅर हातून आमी वावुरतले. आनी एकदां सगळ्यांक जे हांगा जमला तांकां जाग्यारसून देव बरें. गोईंग अप टू आरपोरा याचे कामाची सुरवात जाता आणि इथून सुरवात जाताना वाय इंटरसेक्शन म्हणजे जो वेल्ला काणका टू आसगांव वयता थिंगासून हो रोड सुरवात जाता ती सारकी कनेक्ट जातलो आरपोरा नियर सेंट जोसेफ हायस्कूल. हो रोड बरो जावचो. रोडाचे सायडीक जे इलेक्ट्रीक पोल्स आहा जे अनवॉन्टेड पोल्स आहा ते सगळे काडपाक लायल्या. 11 kVची लायन अंडरग्रावंड घातलेली आहा ह्या जाग्याचेर ती कनेक्ट जाल्ली आहा. सो हे सगळे पोल जे सायडीक आहा व्हडले तितले काडपाक आमी आदेश दिल्लो आनी हितून क्रॉस ड्रेनी सगळ्यो रिपेर जावन गटर वो रिपेर जावन खंय खंय स्लॅबी तेज्यो डॅमेज जाल्या त्यो नियो घालून आमी हो बरो रस्तो ह्या वाठारांतल्या लोकांक आमी दिवपाचे आहा. आनी तितून हो कनेक्टिविटी रोड म्हणटकूच सगळे ट्युरिस्ट ह्या रोडांसून जे आरपोरा आहा ते ट्युरिस्ट आसागांव वचपी आसागांवसून शिवोले वचपी हो रोड यूज करतात. सो जाता तितले आमी ह्या रोडाक ट्रॅफिक स्लो वयचे म्हणून स्पीड ब्रेकर जे आहा ते बरे करतले. तितून आमी आनीक स्पीड ब्रेकर खंय एड करूंक जाय जाल्यार थिंगासोर एड जातले. सो लोकांचे सजेशन्स आर वेलकम. तेणी पंचायत मेंबराक आमचे बाजिलियोक सांगचे आनी आमी ते फुडाकार घेवन ते पास करून हाडून ते घालून दितले. आनी तितून मदेकाच सायनेजीस ज्यो आहा त्यो सगळ्यो पिड्यार जाल्ल्यो आहा त्यो सगळ्यो न्यू सायनेजीस ह्या रोडाचेर येतल्यो. बरो रोड ह्या वाठारान हो जावचो आनी तेजे सायडीक रोडाच्या 1-2 मीटर सायडीक लोकांनी बोगनविला आनी चंपा ट्री जे दाखयली प्लांट्स लावचे आनी ताका उदक घालचें म्हणून मागता. दीस शूड बी अ सिग्नेचर रोड. बोक्याचे आराडी रोड शूड बी अ सिग्नेचर रोड बिकॉज हिंगासर बरी घरां आहा आनी ऑल आर विलाज +1 कोणाची +2 विलाज आहा. हिंगासर आमी बिल्डिंगां एलाव करिना आनी हिंगासरले लोक व्हेरी प्रोएक्टीव आहा. तांकां डेव्हलपमेंट म्हणटा पळय ते हिंगासर हाली विलाजांचेच जाय. कोणाकूच हिंगासर फ्लॅटां येयल्ली नाका, बिल्डर्स येयल्ले नाका. खाली कोण बांदताले विला बांदून दिवपाक जाता जे कोण घेवंक सोदता पळय ते. आनी रेंटल हिंगासर आमकां लोकलांक आमी हें केलां की तुमी तुमचे धाकटुली जे रूम्स आहा तुमच्या घरान 1-2-3 रूम आहा ते तुमी रेंटलाक दिवन सोर्स ऑफ इनकम एक तयार करचो. तुमच्या शिकलेल्या चेड्याक चेडवाक एक बिजनस घालून दिवचे, ऑपॉर्च्युनिटी करून दिवची. स्मॉल कॅफे, स्मॉल गेस्ट हावस, लिव इन रूम्स म्हणजे धाकटुले रूम्स. सो हे सगळे वस्तू आमी हिंगासर हेल्प करता आमच्या लोकलांक. खुबशे जाण केटरिंगूय करता हिंगासर, जेवण सप्लाय करता. तेजे भायर जे 2-3 कॅफे येयल्ले आहा ह्या वाठारान. म्हणजे एक बरो सिग्नेचर वॉर्ड आनी विलेज ही म्हणूंक शकता आमी. खाली हे जे रोड हा मातसो बरो जावपाची गरज आहा. तेतून इलेक्ट्रिसिटी पोल सगळे ह्या फ्युचरान अंडरग्रावंड जातले. म्हणजे LT लायन जे अंडरग्रावंड उरल्या ती गटराचे पोनाकसून आमी अंडरग्रावंड केबलिंग करून सगळ्यांक अंडरग्रावंड कनेक्शन दिवपाचो ह्या वाड्याचेर आमचो प्लॅनिंग आहा. म्हणजे हो मॉडल विलेज जेन्ना पार्रा आमी म्हणटा तितून इलेक्ट्रिसिटी लायन्स आनी आमचे इंटरनेट केबल्स शूड ऑल गो अंडरग्रावंड. हेचेरूय आमी वावुरतले आनी हो वाडो असोच उरचो. आनी नंबर ऑफ बेनियन ट्रीज ह्यो ज्यो आहा ह्यो पंचायतीन रेजिस्टर केल्ल्यो आहा बेनियन ट्रीज. वी डोंट अलाव एनी बेनियन ट्री टू बी कट by anybody. Whoever buys a land also, he has to protect the banyan tree and build his house. So banyan trees are numbered over here. सगळे नंबर घातलेले आहा आनी तेंचे कडेन रिकॉर्ड आहा. आनी वेटलँड जे आहा हिंगासर तितले आमी नोटिफाय केल्ले आहा. वेटलँडाचे सायडीक आमी कंस्ट्रक्शन करूंक कोणाक दिना. सो हे आमी फुडाकार घेतलेलो आहा. म्हाका दिसता विलेज पंचायत पार्रा हॅज डन अ व्हेरी गुड जॉब एंड अलॉंग विथ द विलेजर्स एंड लायक मायंडेड पीपल जे हिंगासर पार्रान रावता तेंच्यांनी बरें काम केल्लें आहा. त्या खातीर पार्रा यू कॅन ऑलवेज से इट इज अ मॉडल विलेज अँड शूड बी रेप्लिकेटेड एल्सवेर. सो वी हॅव आमच्या सगळ्या लोकांक हांगा जमिल्ल्या बद्दल
देव बरें करूं. तुमी आयले हांगासर सगळी शोभा वाडली ताका लागून तुमकां पयले सुवातेर देव बरें करूं. तशेंच आमच्या फादराक इवन ब्लेसींग केलें ताकाय देव बरें करूं. विसरूंक जायना आमच्या मेन म्हणटा पळय सरपंच आनी MLA कित्याक एक फायल जेन्ना तयार जाता आनी खंय वचून पास करची आसता तें व्हडलें काम तें आमच्या MLAन आनी सरपंचान करून हाडलां. कित्याक डिफिकल्टी खूब आसता पूण तें सोंपें जावंक तांचो खूब आदार आहा आनी ताणीच करून हाडलां म्हणून हांव खात्रेन सांगता. तशेंच आमच्या युवराजाक तो ताच्या फाटल्यान आसलो आनी ताणेंनूय आमकां जायतो मदत केलो ताकाय देव बरें करूं. तशेंच आमचे जी आनी येई आनी सगळे आमचे कोण हांगा काम करताले तांचे देव बरें करूं पयलेच म्हणटा. आनी परतून खात्री दिता बरे भशेन डेव्हलपमेंट जातलो, कोणाक कांय दुखोवचें ना.